हांवें अशकन गोल गोल पातळ करून घायला वो आमगेल बाबू असनी डाळ जाऊ जाऊ पेज जाऊ भाजी खायना खंयची बी भाजी खायना भेंड्याची एक खाता ती बी ताका पातळ कापून घेवन अशी ड्राय करू जाय कांदो टोमॅटो घायल्यार खायना तो आनी हे वयल्यान न्ही हांव मिरसांगे पिठो आनी हे घालतलें कितें सांग मीठ आतां मीठ घालतलें आनी मात आतां काळी जावं जाय ती कोडसाण वयता तेजी पुराय मागीर तेका खूब आवडटा अबय तुमगेल पोरा बी करून दिया कोडू बी खावू जाय न्ही हेल्थाक बरी चिप्सां आनी कितें हे ते खात तो आतां ताका चिप्स कंप्लीट हांवें बंद केला आठवड्या एकच पटी दिता म्हणल्यार चिप्स आनी बाकीचे कितें तरी दिया लाडू अशे मागीर शेंगा भाजिले असले अबे आतां वयल्यान हांव वचकन मिरसांगे पिठो आतां मीठ घालून दाखयता तुमकां मिठाची भरणी पळय म्हागेली मीठ घाल्या अशकन एक एकाकच आनी वयल्यान अशेंच करून घेवन मिरसांगे पिठो घालता आनी ताका एक प्लेटांत घालून दिला जालें पेज आनी हे मस्त करून जेवता तो आईची दंपारचें काम जालें म्हागेलें तुमी बी करून पळया फ्रेंड्स हां हांव मागीर लाडू खावन टेस्ट सांगता म्हणलें न्ही नेक्स्ट व्लॉगात घालता हां मिनी व्लॉगात पळया हां ओके हां बाय.